नमस्कार. देव बरी सांज आवडेता कोंकणी उलोय लंडन फुलो ही कार्यावळ पळोवणाऱ्यांक आणि आयकणाऱ्यांक 99.8 FM आवाज कम्युनिटी साउथहॅम्प्टन UK हांव सूचना तुमचे मुखार घेऊन आयल्या एक कविता बरोवपी आसा कोविबाब जॉन आगियार आणि वाचपी आसा हांव. कविता वाचूंक सुरवात करच्या पयलीं हांव कादातान देव बरें करूं म्हणटा बाब रॉक वाज आणि बाय बिहुला वाज हांचे, कारण तांणी ही कविता म्हाका वाचपाक सादर करपाक परवानगी दिली म्हणून. आणि देव बरें म्हणटा कोविबाब जॉन आगियार हांकाय. चलात तर ही तांची कविता आमी आयकुया मोगाळ आणि म्होवाळ अशी. पावस पडटा भिजनशें दिसला, पावस पडटा भिजनशें दिसला, मोगाचे शेवणे काळजान बसला. पावस पडटा भिजनशें दिसला, मोगाचे शेवणे काळजान बसला. पावस पडटा भिजनशें दिसला. सळसळते वारें आवाज दिता, सळसळते वारें आवाज दिता, आडसाक रावून शेवणीं गितां गायता. सळसळते वारें आवाज दिता, आडसाक रावून शेवणीं गितां गायता. दोंगुल्ल्यांक भिजयत नेटान येता, दोंगुल्ल्यांक भिजयत नेटान येता. सायम लेगीत नाचूंक आयल्या, पाचवी साडी ते न्हेसल्या. सायम लेगीत नाचूंक आयल्या, पाचवी साडी ती न्हेसला. मोगाचे शेवणे काळजान बसला. पावस पडटा भिजनशें दिसला. पावसा वांगडा खेळ खेळूंक आतां मोगा देवूय सकयल देवला. पावसा वांगडा खेळ खेळूंक आतां मोगा देवूय सकयल देवला. तूंच कित्याक पयस रावता. पावसा वांगडा खेळ खेळूंक आतां मोगा देवूय सकयल देवला. तूंच कित्याक पयस रावता. काळीज फकत तुकाच रावला, काळीज फकत तुकाच रावला, तुज्याच मोगांत लासला. काळीज फकत तुकाच रावला, तुज्याच मोगांत लासला. मोगाचे शेवणे काळजान बसला, मोगाचे शेवणे काळजान बसला. पावस पडटा भिजनशें दिसला, पावस पडला भिजनशें दिसला. देव बरें करूं.